दिशा डायस, लिब्रामेंट टीचर कितने असते गया जय सपोज फर्नांडिस, मेलशम डायस, Agustin Grant. नेटान हे करून रिवोल्ट करून ना तेन्ना फटींगपणाक साथ दिली ना. वासुदेव कुडेकर इंट्रोड्यूस करता असा वासू बाकीचे सेक्रेटरी आणि एस टी कमिशन गोवा त्याचे प्रेसिडेंट बाब रमेश बाब तवडकर, आमचे भाजपाचे राज्य सरचिटणीस जामू नाईक जे पार्टी भितर स्वागत करता. कारण येदी व्हडले ग्रुपान भितर पयल्याच फावट एक एस टी बांधव आणि मायनॉरिटी समाजाचे एस टी बांधव हे भारतीय जनता पक्षा भितर प्रवेश करता. आणि हेची संख्या मागीर सादारण फातोड्या मतदारसंघात 6 ते 6.5 वोटर हे एस टी बांधव ह्या मतदारसंघात आसा. म्हाका याद जाता जेन्ना हांव विधानसभेन आमदार आशिल्लो त्या वेळाचेर गोंय मंत्रिमंडळांत माम काटोल आशिल्लो. ते काँग्रेस पक्षान आशिल्ले आनी एक प्रामाणीक आनी निस्वार्थीपणान तेणें काम केलें. तेणें मनीस जोडले, तेणें पयशे जोडले ना राजकारणात. तेणें मनीस कसो जोडप तो पळयलो आनी एस टी समाजाचें काम करपाचें, मनशाक फुडें व्हरपाचें हें तेंच्यांनी पळयलें. तेजेर पावलार पावल दवरून खरें म्हणजे तेजे आतां दोनूय चलयो आसात. आमचे भारतीय जनता पक्षान आयले तेजे सगळे समाजाचे सगळे वांगडी बाब कामील बार्रेट आसूं हे आमचे बरोबर आसात. बाय मिलाग्रीन आसा. सगळ्यांची नांवां घेयना जे सगळ्यांचे ह्या समाजाचें स्वागत करता. कारण वायब्रंट आमचे जे मडगांव जे पॅनल आसा ते निवडून हाडपा खातीर तुमचो निश्चितपणे आस्पाव आसतलो, तुमचो तेंको आसतलो आनी एक भोवमतान आमी मडगांव पॅनल हे भारतीय जनता पक्षाचे हाडटले. कारण रमेशान सांगलें भारतीय जनता पक्षान एस टी बांधवा खातीर भरपूर कितें केलां आनी एस टी खातीर सुद्दां स्टेटस दिवपा खातीर सुद्दां भारतीय जनता पक्षूच सत्तेर येवचो पडलो. हेजे अर्थान कळटा की बारीक समाजाचे ओबीसी बांधव आसूं, एस टी बांधव आसूं हे सदांच हे भारतीय जनता पक्ष त्या समाजा फाटल्यान रावता आनी त्या समाजाचें काम करता. ह्या बजेटांत सुद्दां आमी म्हटलां की ज्यो खरें म्हणजे फातोड्या तशें लागना थोड्यो पूण आमचे केपें, काणकोण, सांग्या, सावड्ड्या ह्या भागांत आसा. ह्या रानांनी सगळी एस टी बांधव रावताले. ज्यांनी पयलीं जे कितें वस्तू केल्या, गव्हर्मेंट लँड खंय तरी कवचे घातल्यात, काजी घातल्यात, त्या सरकार रेग्युलर करपाक पळयतात आनी तांकां पांयाचेर उबी करपाक पळयतात. अशे खातीर खुबशी येवजणी आसा आनी त्यो बारीक लोकां पर्यंत पावपाचो ह्या सरकारचो प्रयत्न आसा. जी घरां जेंच्यांनी बांदलेली परमिशन नासतना ती सुद्दां ह्या सरकारान ह्या एक 6 ते 8 म्हयन्या भितर रेग्युलर करून त्या लोकांच्या नांवार करपाचो ह्या सरकारचो प्रयत्न आसा. ताका तुमचो सगळ्यांचें सहकार्य लागतलें. तुमचे सहकार्य दामूक आमचे हांगसरले बाब फातोडेचे आमचे लिडर आसा ताका लागतलें आनी तेजे नेतृत्वा सकयल परत एक फावट आमी फातोड्यान एक बऱ्या संख्येन आमी कॉन्स्टिट्युएंट निवडून हाडया. तुमचे सगळ्यांचे आदराशें मागता. परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे 2 शब्द सोबत आसा. थँक्यू. गोंय राज्याचो एस टी मोर्चाचो फाट्याच्या वतीन जे आज फातोर्ड्या भागांतले एस टी बांधव जे जाणें भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश केला खरें ताचें
कौतुक करप अभिनंदन करप हें थोडेंच कारण हाचे फाटल्यान एक मोठी पार्श्वभूमी आसा. आमी वळखता ते एसटी समाजाचो एक मोठो नेतो जो मामा कार्दोस. आमी गांखोवेची चळवळ धरून ती उठाचे आंदोलन पर्यंत सुरवातच्या गांखोवेच्या चळवळीमध्ये खूप मोठें योगदान जें आसा तें मामा कार्दोसान दिलां. ताचो स्वभाव ताचे कडेन लोकां कडेन अप्रोच करपाची तांची एक वेगळी शैली आसा. आमी सद्या सबंद गोंयच्या लोकांनी पयलें आसा. आज ते राजकारणांत नासतना सुद्दां ताचें एक वेगळें स्वताचें अस्तित्व ह्या गोंयांक ह्या फातोर्डा भागांक तांचें नांव आसा. तशेंच दुसरे आमचे दुसऱ्या फळीचे कार्यकर्ते बाब कामील बार्रेटो हांगा उपस्थित आसा. म्हाका पळोवन खूब एका आनंद जाता कारण ज्या तरेन आमी खांद्याक खांद मारून आसा गांखोवेच्या चळवळीक जें काम केलें तें खरें म्हळ्यार आमी आज ह्या सबंद गोंयांक एसटी समाजाच्या बांदवांक ज्या तरेच्यो योजना ज्या तरेच्यो स्किम्स बाकी सगळ्यो फेसिलिटी मेळटा ते पळोवन आमकां समाधान जाता. आनी हें सगळें करता आसतना आमकां सगळ्यांत म्हत्वाचो मुद्दो म्हणटा तो की ह्या बांदवांक एसटी स्टेटस दिवपाचें खूब मोठें काम जें आसा केंद्रान आमचे अटल बिहारी वाजपेयी ज्या वेळाचेर सरकार आशिल्लें 2003 सालांत आमी सादारणशे 7-8 वर्सां संघर्श केले उपरांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतकच आमकां स्टेटस मेळ्ळो. हें आमी सगळे जे कामील बाब किंवा मामा कार्दोस आमी सगळे जाण ह्या सगळ्या गजाली खातीर साक्षी आसात. दुसरी अत्यंत म्हत्वाची गोश्ट म्हणटा ती म्हाका याद जाता ती की 2003 सालांत स्टेटस मेळटकच सुद्दां जें आसा तेच्या वेळाचेर काँग्रेस सरकार गोंयांत राज्य करतालें. अशा वेळाचेर आमकां खूब मोठें आंदोलन उबें करचें पडलें. म्हणजे ह्यो घटनेन दिल्ले अधिकार सुद्दां जे आसा न्ही हें सरकार आमकां दिना जालें. अशा स्थितीक 2006 ते 2011 पर्यंत खूब मोठें आंदोलन आमी सगळ्यांनी उबें केलें. आनी हातूंत आमचे 2 तरूण मंगेश आनी ते शहीद जाले. आनी म्हाका दिसता तांचें बलिदान व्यर्थ गेलें ना. आज ह्या समाजाक ज्यो योजना ज्यो फेसिलिटी ज्यो मेळटा तांचें स्मरण दवरूनच आमी सबंद गोंयची जनता जी आसा की आदिवासी बांदवांचो विकास आदिवासी बांदवांचो एक प्रकारे जो भुमिपुत्र आसा ताचो विकास ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा मदें जाता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटा. अशा वेळाचेर खरें म्हळ्यार खूब उशीर जालो. म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचें कार्य भारतीय जनता पार्टी ह्या समाजा खातीर दिल्लें सहकार्य जें आसा तें खरें आमी स्मरणांत आज पर्यंत आसा. आनी आज वेळ जरी जालो पूण आज मोठ्या संख्येन जेन्ना फातोर्ड्या भागांतले किंवा गोंयांतले एसटी बांदव भारतीय जनता पार्टीशी जोडले वता ताचो खरें आमकां स्वाभावीकपणान आनंद जाता. आनी हो आनंद इतल्या खातीरच ह्या समाजाचे अनेक प्रश्न आसात समस्या आसात त्यो पुरोवपाक केवळ भारतीय जनता पार्टीच करपाक शकता ही खात्री आसा आमकां गोंयच्या जनतेन पळयल्लें आसा. आमी सगळ्यांनी एक लिडर म्हणून आमी पळयल्लें आसा. अशा वेळाचेर आज म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जेन्ना येता आनी अशा वेळाचेर तुमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश करता आसतना जो मॅसेज जो फाटल्या अनेक वर्सांचो जो इतिहास आसा जें कांय तुमी फातोर्डेच्या लोकांनी अनुभवल्लें आसात गोंयच्या लोकांनी अनुभवल्लें आसा हो विशय आसा न्ही तो बाब दामू हांगा फातोर्डेचो आदलो आमदार आज जो ज्या तरेन तो काम करता जे विशय हांगा गेल्या सादारणशे 8 वर्सां चलिल्ले आसा ते विशय तुमी सगळ्यांनीच तितल्याच नेटान ती सामान्य जनते पर्यंत पावोवपाची आवश्यकता आसा. आमकां पोकळ आश्वासनां नाका. आमकां जाय आमचो विकास आमचे जे प्रश्न आसात सुटावे करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांगा ह्या वाठारांतले तुमी जे आज कावन्सिलर म्हणजे कॅन्डिडेट म्हणून हांगा कांय जाण उपस्थित आसात केवळ आमी आमच्या वार्डाच्या जो एसटी बांदव आसात किंवा बाकीचे अन्य बांदव आसा ह्या सगळ्यांचो विकास करपा खातीर जे पॅनल आज उबें केल्लें आसा त्या पॅनलाक तुमी पूर्ण सहकार्य
दिवन की आपल्या आमची मेजॉरिटी हें पॅनल जिंकतले अशा प्रकारचो मेसेज आज पासून तुम्ही संबंध मतदारसंघात जसं वार्डामध्ये जनतेपर्यंत दितले ही अपेक्षा आमी करतो. खुशी इतले खातीर जाता की मोठ्या प्रमाणात ह्या भारतीय जनता पार्टी कडेन फातोर्डाचे अनेक लोक विविध पक्षांनी काम करून आमचे कडेन जॉईन जातात. ते मागीर घडये काँग्रेसचे आसतले आनी गोवा फॉरवर्डाक दितलो तो आनी एक धक्को आसतलो. कारण फाटल्या 10 वर्सां ह्या फातोर्ड्यान भितर गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसाय आमदार आसले. पयलीं 5 वर्सां विरोधान आसा अशें सांगलें आनी मागीर फुडलीं 5 वर्सां परत निवडून आयले आनी परत निवडून येतकीर मंत्री जालो. म्हणजे 2 करीब मंत्री जाले. 2 करीब मंत्री जाले जालेच हो डेप्युटी सीएम जालो. हायेस्ट पोस्टाचेर एलिवेटेड जालो. आनी मनोहर भाई जेन्ना बरे नाशिल्ले त्या टायमाचेर जवळ जवळ डी फॅक्टो सीएम म्हणून वावुरलो. फाटल्या 3 वर्सां येदे व्हडलें उच्च पद सगळे म्हणटाले पावरफूल कितें करपाक शकता अशी पडटा हांव हें करतलो तें करतलो. हो फक्त टॉकिंग पॅरट उलोवपी पोपट. आनी हाणें फाटल्या 10 वर्सां म्हळ्यार 9.5 वर्सां गोंयचे जनतेक आनी फातोर्डेचे जनतेक सांगपाक आतां भायर सरपाक जाय की आपल्यान कितें केलें. ह्या इलेक्शनाच्या निमतान दारान वतना लोकांनी विचारपाक जाय जे हांव विचारता ते प्रश्न त्या प्रश्नाची उत्तर दिवपाक जाय. फाटल्या 10 वर्सां हांव आमदार ना, मंत्री ना, कोण ना आनी म्हजे कावन्सिली ना. पण अशा वेळाचेर पयलो प्रश्न फातोर्ड्यान कितले लोकांक किंवा गोंयांत कितले लोकांक रोजगार दिलो. आमी जांकां रोजगार दिलो तांकां पब्लीक डॉमेनान जाय जाल्यार सगळें डॉक्युमेंटेशन आनी लोकय उलयतात ते दाखयतात. कित्याक फेल जालो तो टॉकिंग पोपट. नंबर 2 फातोर्डान 10 वर्सांत एक प्रोजेक्ट हाडलो जाल्यार सांगचो. हायेस्ट पोस्ट पावलो. टॉप मोस्ट पोस्ट डेप्युटी सीएम आनी त्याही पेक्षा तुजे 2 जाण आशिल्ले सामके येदे व्हडले सगळें सरकार हालयता. कित्याक हाडलें? हांव फाटल्या 2002 ते 2012 आमदार आसतना फाटल्या जे मंत्रिमंडळ आशिल्ली सरकार आशिल्ली तांचे कडेन भागीदारी करून त्या फाटल्या 10 वर्सांत प्रोजेक्ट आयले 2012 मेरेन. म्हाका खुशी जाता त्या 10 वर्सांत हांव आसतना त्या कोणी तरी उलयतात ते काही गजाली सोडात हेजें डांबर घातलें म्हणटकीर तो प्रोजेक्ट जायना. डांबर हें रुटीन प्रोसेस आनी ह्या रुटीन प्रोसेसाक कावन्सिलर आसतले, पंच आसतले, माजी अध्यक्ष मंत्री आसतले सगळ्यांनी डांबर घातला. डांबर कोणीय घालता. प्रोजेक्ट रोजगार दिलो ना तो दिलो ना प्रोजेक्ट खंयचे ते सांगचे. त्या प्रोजेक्ट्सां भितर रवींद्र भवन हें 2008 म्हजे कारकिर्दीन जालें. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमचे कारकिर्दीन आयलें. कलेक्टर बिल्डिंग आमचे कारकिर्दीन आयलें. प्रेझेंटेशन स्कूल म्हजे कारकिर्दीन आयलें. SCPDAचे सेकंड फेज होती म्हजे कारकिर्दीन आयली. होलसेल फिश मार्केटीची फेज म्हाजे कारकिर्दीन आयली. अंडरग्राउंड केबलिंग आयलें. अंडरग्राउंड सिवेज आयली. विधानसभेन वरमिटींग आसा, प्रश्न विचारिल्ले आसा, उत्तरां आसा. सगळे पेपर RBI मागांनी घेयात आनी येयात लोकां कडेन. अजून 8 म्हयने आसा विधानसभा इलेक्शन. हांव परतो येतलो लोकां दारांनी मान वयर करून येतलो. हे प्रश्न विचारताची उत्तरां हांवूच घेवन येता. सिवेज लायन कंप्लीट जाली 93-95%. इनिशियली बाबुनायकान सुरू केली 1984. 18 वर्सां लागली 2002 आनी मागीर मनोहर पर्रीकराचें सरकार येतकीर पयशे दिले गेले आनी मागीर ती फुडें गेली. 2012 पर्यंत 95% कंप्लीट जाल्ली. मागीर फुडें कित्याक काय जावना. एक प्रोजेक्टाचें नांव सांगात. हो तो आर्लेम ते रवींद्र भवनचो रस्तो दिसती पडटा, बरो दिसता. हो क्रेडीट घेता घेवं कित्याक लुसोफोनिया वेळाचेर डांबर घातला. पण लँड एक्विजिशन कोणें केलां? लँड एक्विजिशन हाडोवपाक कितले लोक म्हजे कडेन आयिल्ले, रवींद्र भवनान आयिल्ले. रिजन कितें? तो रस्तो व्हडलो करनाका म्हणून. पण आमी रस्तो लँड एक्विजिशन केले. लँड एक्विजिशनाक 6, 7, 8 वर्सां लागता. चेक करात अजून. एक प्रोजेक्ट हाडला दाखयात. रवींद्र भवनच्या फाटलो नाला आसतलो, फुडलो नाला आसतलो, सिटी कॅफे कडलो नाला आसतलो, शारदा कडलो नाला आसतलो, कार्यालय भाटांतलो नाला आसतलो.
शिकरे बाबाले थंयचो कलवट आसतलो, कुशा कुडीकडे थंयचो कलवट आसतलो, बड्डे कोरगांवकाराच्या दारांतले जे बॅरिकेड घातले, बांकडे घातले थंयचो कलवट आसतलो, तोंड्यावयलो ब्रिज आसतलो, गोगळ्यान गणपती बायची तळी आसतली. हे सगळे प्रोजेक्ट तेन्ना येयले. तुवें कित्याक एकटी प्रोजेक्ट हाडलो ना लोकांक सांगा. ताचे फुडलें कुंकळे, काणकोण, शिरोड्या सगळी कडेन सॉफिस्टिकेटेड बस स्टँड जाता. सगळी कडेन बस स्टँड आसा. हांव घराघरांनी हेच उलयता. आमचो मडगांवचो बस स्टँड कित्याक जालो ना? टॉकिंग पोपटान उत्तर दिवंक जाय. एक मायकल लोबो जर आपले जर मतदारसंघात भितर गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट हाडटा विदिन 3 years, स्पॅन ऑफ 3 years, जाल्यार आमचो संसोडो कित्याक जायना? टॉकिंग पोपट इन ब्लू ताणें उत्तर दिवंक जाय. आनी एक व्हडलो विशय तयार जाल्लो आसा. तो विशय म्हटल्यार फाटल्या वेळाचेर ओडीपी जो जाल्लो आसा त्या ओडीपी 300 FIR दिल्लो आसा. अजून गोंयकारांक खबर ना जागे जाय गोंयकारांक. 300 FIR म्हटल्यार वर्टिकल कन्स्ट्रक्शन. हो वर्टिकल डेव्हलपमेंट हे कोणाचो शब्द, कोणाचे ब्रेन चायल्ड? कित्याक इतले आमी सॅच्युरेट जाल्यात? गोंयांत जागो उरूना, फातोर्डांत जागो उरूना, काबार जालां ना. आनी हें सगळें व्हडले व्हडले टॉवर येतले 32-35 मीटर वयर, 9-10 मीटर सकयल. आनी हो आतां लोकां कडेन मतां मागपाक वतलो तेन्ना डेव्हलपमेंटाचेर उलय. हांव पर्सनल कांयच उलयना, गरजूय पडना. लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. 3च प्रोजेक्ट हाडल्या ते. एक तो कामपाल आपलें ऑफिस, दुसरें गोंयकार घर दुसरें, आनी तिसरें सांग्यार व्हडलो प्रोजेक्ट. पण लोकां खातीर कितें केलें तें सांगा, आमच्या भुरग्यां खातीर कितें केलें सांगा. आनी हें सगळें पळोवन फातोर्डेचो सगळो समाज चाळवला. ST समाज हो 6,500-7 हजार लोक आसा. आनी तो सगळो लोक आसा, तो लोक आतां सगळो एकठांय जाला आनी डेव्हलपमेंट सोदतात. तांच्या भुरग्यांची नोकरी सोदतात, फुडाराची स्वप्नां पळयतात. तांकां फक्त आशा दाखयल्या आनी ती आशा तांकां कळ्ळें की हाणें पयलीं फटिंगपणां केलीं, आतांय फटिंगपणां करता. आतां नोकरी म्हणटा खंय आशिल्ले तेणे कितले दिल्यो? ते दिवना. म्हणून आयज म्हाका खुशी जाता की ह्या फातोर्डेचे अनेक समाजातले हे सगळे घटक जे आसात ते जॉईन जाता. हांगासर आमचे भितर जॉईन जावपाक लिस्टान भितर हांव नांवां घेता. ते हांगा येतले ते आयज भारतीय जनता पार्टीन जॉईन जाता. आमचे मानेस्त आसा, मानेस्त आमचे विनयभाई टेंबलकर, तशेंच तवडकर आनी प्रभाकर गांवकर हांच्या हाजेरीन मामा कार्दोज हे हांच्यांनी आमच्या फातोर्डाचें प्रतिनिधित्व केलां. एक सगळ्यांत हॉनेस्ट आनी थंड अशें, कोणाक मूय सुद्दां मारत ना, इतले म्हणजे सुखय नासतना काम करीत अशी ताची ख्याती आसा. मोगाळ अशें उतराचो मनीस. आयज ह्या मामाले घरांत ताची चली धूव विवियान कार्दोज हे आतां ती आमकां जॉईन जाता. हांव ताजे नंतर त्याच बरोबर मागीर दुसरी धूव अनिता कार्दोज ही आमकां मडगांवां फातोर्डांत जॉईन जाता, वायब्रंट मडगांवांत. हांव मागतां की हांव नांवां मागीर घेतलो आमचो तेन्ना थंयची. त्याच बरोबर मारियो क्लेमेन आमकां जॉईन जाता. अलिशा डायस आमकां ह्या फ्रँक बार्बोस, लिवरामेंत बारेट, ऑरिया बारेटो, जॉयल बार्बोस, लेवेन्सी बारेट, पिएडर फेर्नांडीस, पीटर फेर्नांडीस, मेल्शम डायक, आगोस्तीन मिरांड, जॉकी आझावेदो, क्लारा फेर्नांडीस हे आमकां हांगा जॉईन जातात. आनी त्याच बरोबर कोणाचें नांव उरलें जाल्यार म्हाका खबर ना. हे STचो येदो व्हडलो पंगड आयज आमकां जॉईन जातना आमकां खुशी जाता. ऑलरेडी आमचे भितर मिलाग्रिना गोम्स हे 7 नंबराचें आमचें ऑफिशियल कॅन्डिडेट हे हांगा आसा आमचे मदीं. थंय आनी कांयच कॉम्प्रोमायज ना. वार्ड नंबर 7 भारतीय जनता पार्टीचें अधिकृत भायल्यान भितरल्यान आमचो कोणाक सपोर्ट आसना. हे सामको डायरेक्ट सपोर्ट 7 नंबरचेर मिलाग्रीन हांगा आसा. आमचो 3 नंबर आमचो 8 नंबरचो कॅन्डिडेट कामील बारेट आतां दिसून हांगाच आसा आमचे भितर रुजार आसा. त्याच बरोबर आमकां 10 नंबरान वासुदेव कुंडयकर हांगा आसा. तोय आमचे भितर जॉईन जाता. एक नांव तुमकां आनी एक दिता. तसोच हो फॉरवर्डाक आनी एक धक्को, हो व्हडलो धक्कोच आसा. तें म्हटल्यार
आमचे एक्स काउन्सिलर क्लारा फेर्नांडीस हे माडेल मुंगलावेले तेय आमचे मदीं आसा. फाटल्या 2-3 वर्सां लोकांच्या दारान वचून कामां करपी अशें ताका सोडली सगळ्यांनी. रिजन एरोगन्सी, रिजन इनकम्पिटन्सी. एसटी समुदाय जो विंगड वातावरणान भितर 6,500 कॅपेसिटीचे आशिल्ल्या वातावरणान भितर आपल्या हक्का खातीर आणि ह्या भुमिपुत्र हांगा जॉईन जातात. आमच्या बाकीच्या भुमिपुत्राच्या साक्षीन गोंय भाजपा तशेंच फातोर्डा भारतीय जनता पार्टी तांकां वेलकम करता.